Welcome to the Garden of Glory. तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना, कित्याक तुमी नीत करशात तेच तरेन तो तुमची नीत करतलो. मातेव ओवेस्वर 7 वळी 1 आनी 2. दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक आनी दुसऱ्याचें वायट वयर काडूंक सोंपें, पूण तेच तागडेन आमी आमचें जिवीत जोकूंक सोबार पावटी आमी चुकता. दुसऱ्यांचेर फॉर्मोण मारूंक, दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करूंक, दुसऱ्यांच्यो चुकी गांवार घालूंक आनी तांचें जिवीत निराशीपणांत बुडोवंक जायते पावटी आमी फुडें सरता. दुसऱ्यांनी तुजे सोवें केलोलें तुका जाय तेंच तूं दुसऱ्या सोवें कर, हो जेजूचो आमकां उलो. जेजूचो पाटलावदार दुसऱ्यांची नीत करिना बगर आपल्याच जिविताचेर नदर मारून आपलें जिवीत निटायेर घालूंक वावुरता. मोगाळा जेजू दुसऱ्यांची नीत करचे बदलेक आमचें जिवीत निटायेर घालूंक आनी दुसऱ्यांक नमुनो जावंक आमकां तुजे कोरपेन भर म्हूण ह्या देवी काकलुतीच्या तेरसांतल्यान आमी तुजे लागीं परातून मागता. देवीक काकलुतीचो तेर्स. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे झोरी अगणीत दैवीक काकलुती आख्या संवसाराचेर धांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र खुर्साचे कुर्बेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, अस्तोरयां भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या धोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या धोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या धोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या धोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या धोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र मोरणावीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र मोरणावीण आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र मोरणावीण आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या देवा, तुजे सोबे सोंपोना तसली काकळूत आनी सोरोना तसल्या दयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थंय तुजी काकळूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघडयाच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना ओ उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवांशान मोग आनी काकळूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशेक आमचें समर्पण करूं. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.